सुरुवात करची असा आमचे विचार म्हणपाक लोकशाही स्वतः हातान घेवपाक आणि देखून या लोकशाहीच्या कायद्यात आम्ही समाजान बरे मनीस वेचून हाडटात ताका आमचो प्रतिनिधी ठरयतात तातूंतलेच लोकांचो देवदूत जावन काम करपी सालिगांवचे आमदार भौमानिस्त केदार नाईक हांच्या खातीर सुद्दां नेटान ताळयो जावपाक जाय। तांच्या फुडारपणा खाला आयज नवीन नवीन प्रकल्प सालिगांव वाठारात येता जेणे करून सालिगांवची उदरगत जाता। अनावरण ही एक सुरवात आसा आमचो गोंयचो फुडार पळयतना गोंय उदरगतीच्या लॉंग पेंडिंग आमचे हांगा वयच्यात ओवरहेड टँक कितले 15 वर्सां हालीं पेंडिंग आशिल्ली तेजें आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातलेलें आसा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या हातान। एक सगळ्या ह्या वाठारांतले लोक इतले खूश आसा की एक इतल्या वर्सांचो पेंडिंग इशू आयज सुटावो जाला। एक बऱ्या दिसाक आयज फावंडेशन स्टोन घातला 1 वर्साच्या भितर ही टाकी कंप्लीट जातली आनी जवळ जवळ हेजो फायदो 15,000 लोक आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे आसा तांकां फायदो जातलो आनी एक उदकाचो जो इशू आसा हो कंप्लिटली सुटावो जातलो। हेका लागून हांव आमच्या सरकाराक तशेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक आमचे सगळे PWD इंजिनियर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच किल्ल्यान पंचायत हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा की कंटिन्युअसली ते फॉलोअप करून म्हाका दिसता हें आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातलो तेजोय तेंचो तितलोच वांटो आसा। हांव आमच्या सगळ्या जनतेक आमच्या सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा तेंचो आशिर्वाद आमकां मेळ्ळो तेका लागून ही सगळी आमी कामां जी आसा आमी करपाक पावले म्हणून देव बरें करूं।